प्राइम टीवीक म्हजे वतीन खास अश्यो शुभेच्छा हांव व्यक्त करतां. म्हाका इच्छा आसा की ह्या चॅनला वरवीं जे कोंकणी मनीस देशभर शिंपडल्यात तांकां एका सुत्रान एकठांय हाडपाचें काम जातलें. त्याच बरोबर एक भाशा एक साहित्य एक संस्कृती हाचो दिश्टावो ह्या चॅनला वरवीं आमकां घडटलो. ह्या चॅनलाक उत्तरोत्तर बरें यश आनी प्रगती हांव आवडेतां.